ओके, माझे नाव डॉक्टर नितीन धूपदाळे. हांव लेक्चरर गोवा मेडिकल कॉलेज. आयज आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोना ह्या हांगासर आमी आयल्यात. कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्पा खातीर आमी ह्या सुवातेर आयल्यात आनी आमकां चड खोशी भोगता कित्याक जायते पेशंट हांगासर रजिस्टर जाल्ले आसात. जवळ जवळ 10:30 म्हणल्यार 100च्या मायज पेशंटांनी आपणाक रजिस्टर केल्लें आसा आनी तांची तपासणी चालू आसा. ह्या कॅन्सराचो मेन जो उद्देश आसा तो आसा म्हणजे ह्या कॅम्पाचो की आमी कोणाकूय कॅन्सर म्हणजे तो कॅन्सर सुरवात जावच्या आदी कॅन्सर पयले स्टेजीर तो चड वाडच्या आदी आमी तो सोदून काडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हे खातीर की लोकांक फुडें तो वाडचो न्ही आनी लोकांचो जीव वाचोवपाक लागून आमचो ह्यो यत्न आसा. आनी जवळ जवळ आमी आतां मेरेन 12 कॅम्प केल्लो आसा आनी हो आमचो 13वो कॅम्प आनी आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो आसा लोकांचे कडल्यान आनी आल्दोनच्या लोकांनी ह्या कॅम्पाचो भरपूर फायदो करून घेवचो आनी आमचें रजिस्ट्रेशन 1 मेरेन आसा आनी लोकांनी चडांत चड नंबरांनी येवन ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो अशी आमची लोकां कडेन मागणी आसा. आनी जवळ जवळ आमी 2000 मायज पेशंटाक आमी तपासलेले आसा, स्क्रिनींग केल्लें आसा आनी आमकां 13 कॅन्सर मेळिल्ले आसा आनी 40सावन चड लोकांक प्री कॅन्सरस असो आमचो शो जाल्लो आसा. तर आमी आयज आमची मेडिकलाची टीम गोवा मेडिकल कॉलेजचे दोतोर आयिल्ले आसात, गोवा डेंटल कॉलेजीचे दोतोर आयिल्ले आसात. तशेंच आमी आमची जी कॅन्सर डिटेक्शन वॅन आसा ती घेवन आमी ह्या सुवातेर आयिल्ले आसा. आतां आमी रजिस्ट्रेशन जे हांगासर लोक बसलेले आसा तेंचे सगळ्यांचे रजिस्टर जाल्ले आसा. तांकां आमी आतां केस पेपर दिलेलो आसा आनी आतां आमी फुडें वचत जाल्यार आमकां दिसती पडटलें की लोक अशे लायनीन रावल्ले आसा आनी तेंची स्क्रिनींग जातलें. थंय दोतोर बसलेले आसा, बायल्यांक वेगळें स्क्रिनींग आसा आनी जे दादले आसा तांकां वेगळें स्क्रिनींग आसा. आनी तांकां आमचे कडेन एक क्वेश्चनर आसा, थोडे तांकां प्रश्न विचारतले आनी तांकां थोडे सिम्टमा विशीं वॉर्निंग सायन्स ताका आमी म्हणटात. कोणाक तोंडांतल्यान रगत पडटा, कोणाक संडासांतल्यान रगत पडटा, कोणाक आंगा वयल्यान जाता, अशें तांकां थोड्या पोटांक दुखता, छातयेन कितें त्रास जाता, खोकली मारता, हे तांकां प्रश्न विचारतले आनी त्या प्रमाणे तांकां कोणाकय कसलो जर दुबाव आसा खंयच्या कॅन्सराचो तांकां आमी एक्सपर्टा फुड्यान धाडटात. आमी आयज सर्जन दोतोर आयिल्ले आसा आमच्या बरोबर, गायनेकोलॉजिस्ट दोतोर आसात, तशेंच रेडिओलॉजी म्हणजे एक्सरे जे डायग्नोसीस आसा ताचे दोतोर आमच्या बरोबर आसात आनी ते तांची तपासणी करतले. सो पयलीं आमचें स्क्रिनींग जाता जाका आमी जनरल ओपीडी म्हणटात. ते आमचे जायते दोतोर बसलेले आसात आनी ते लोकांची तपासणी करीत आसा आनी तुमकां दिसतलें फाटल्यान जायते लोक आसात आनी ते दोतोराक मेळपाक उबे आसात आनी सगळ्या बरे शांतिकायेन लोक आपणाक तपासून घेवत आसात आनी त्या उपरांत आमी जे दोतोर आसा एक्सपर्ट तेंच्या फुड्यान हे पेशंट पावतले आनी सर्जन दोतोर आनी गायनेकोलॉजिस्ट तशेंच डेंटलाचे दोतोर आसात. ते डेंटलाचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार पळयतले, तोंडाचे कितें कॅन्सर आसा जाल्यार ते पळयतले आनी अशी आमची तपासणी चालू आसा. आनी कोणाक समज ब्लड टेस्टाची गरज पडली जाल्यार ब्लड टेस्ट करपाची फॅसिलिटी आमची आसा. बसीन 2 मशीन आसात, ते बेजीक टेस्ट करतात. पण कोणाक जर फुडले जर सॉफिस्टिकेटेड जर तांकां ब्लड टेस्ट जाय जाल्यार आमी ते रगत काडून बांबळी व्हरतले आनी मेडिकल कॉलेजीन जी लॅबोरेटरी आसा थंय तांची तपासणी जातली. आतां आमी हांगासर स्क्रिनींग जे जनरल ओपीडी आमी ताका म्हणटात. आयज हांगासर आमी पळयता की दोतोर हांगासर बसलात आनी पेशंटाची तपासणी चालू आसा. ओके, आनी हांगासर जनरल ओपीडी ऑन द लेफ्ट सायड फॉर द मेल आनी इनसायड इज फॉर फिमेल. आतां आमी जी आमची कॅन्सर डिटेक्शन वॅन आसा थंय आमी पाविल्ले आसात आनी ही 3.5 कोटीची वॅन आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान CSRच्या माध्यमांतल्यान ती आमकां गिफ्ट केलेली आसा. आनी ही बस आमी घेवन जवळ जवळ 12 कॅम्प केल्ले आसा, हो 13वो. आनी ह्या बसीन तुमी पळयत जाल्यार जायते फॅसिलिटीज आसा. ओके, सो दीस इज हें एक सेक्शन आसा आनी हांगासर आमी पळयता की आमकां पेशंटाक एग्जामीन करपाक टेबल आसा आनी हे आमचे सोनोग्राफी मशीन. ओके, हांगासर आमी पोटाचो सोनोग्राफी, थायरॉयडा खातीर मानेचो सोनोग्राफी, छातीचो सोनोग्राफी आमी करूं शकता. ओके, आनी हांगासर इवन फॅसिलिटी आसा क्रायो सर्जरी म्हणटात ती. ओके, सो ती आमी करूं शकता. गायनेकोलॉजिकल एग्जामिनेशन आसून पेशंटाचें जावंक शकता.
म्हणून हो रूम एकदम इम्पॉर्टंट. आनी ही बस अशी इक्वीप आसा की भितर AC आसा. ओके, फुडल्यान ड्रायव्हराक न्हिदपाक जागो आसा. तशें हांगासर एक टॉयलेट आसा. आनी दुसऱ्या भागान बसीच्या आमचो मेमोग्राफी आसा, एक्सरे आसा. ओके, ते फॅसिलिटी आनी ECG सुद्दां आसा. आनी मदल्या भागान आमी ब्लड टेस्ट करपाची फॅसिलिटी आसा. या इन दीस सेक्शन आमी अल्ट्रासावंड करूं शकता आनी गायनोकोलॉजिकल एग्जामिनेशन आनी ऑल्सो देर इज अ एडवान्स सर्जरी, ताका क्रायो सर्जरी म्हणटात, ती सुद्दां जावपाची शक्यता ह्या रुमान आसा. ह्या सेक्शनान आमकां फॅसिलिटी आसा. हांगासर ECG मशिनाचे आमी दवरता हांगासर भितर. तशेंच अल्ट्रासावंड, आनी तो अल्ट्रासावंड आतां भितर काडून दवरला आसा आमी, तेजें काम चालू आसा. ग्लुकोमिटर आसा, पल्स ऑक्सिमिटर आसा, एका मेळटा सेंट्रिफ्यूज मशीन टू सेपरेट सिरम आनी ब्लड सेल्स. वी हॅव ऑटोक्लेव टू स्टरलायज इंस्ट्रुमेंट स्टरलायज करपाक. आनी हो बायोकॅमिस्ट्री एनालायझर, हितून आमी शुगर्स आमी टेस्ट करूं शकता आनी थोडे किडनीचे टेस्ट करूं शकता. हो ब्लड टेस्ट आमी सिंपल लायक हिमोग्लोबीन, टोटल कावंट, डिफरन्शियल कावंट, तो आमी हांगासर करूं शकता. तर ही आमची फॅसिलिटी आसा. आनी देर इज अ स्मॉल रेफ्रिजरेटर ऑल्सो इज आसा हांगासर. ओके, वेट मेजरमेंट आसा, प्रिंटर आसा आनी कंप्युटर सिस्टम, एवरीथींग इज इन दीस सेक्शन. ह्या सेक्शनान हे सगळे वस्तू आसा. हय, आतां खुबशे लोक अशे म्हणटात की म्हाका कांय त्रास ना, म्हाका कॅन्सराचें दुयेंस ना, जाल्यार हांवें कित्याक येवपाक जाय आनी म्हाजो टायम कित्याक हांवें वेस्ट करपाक जाय. पण तुमकां एक सांगूं सोदता की जायते लोक जे आसतात तांकां कॅन्सर मेळटा, तांकां कांयच सिमटम आसना, तांकां कांयच त्रास आसना, पण खंय तरी आमच्या शरिरान हो कॅन्सराचे जे सेल्स आसात ते गुपीत वाडत असतात. आनी जेन्ना खूब लोकांक कळटा की तांकां कॅन्सर आसा, तेन्ना खूब टायम गेलेलो आसता. तो कॅन्सर नेक्स्ट स्टेज, फुडले फायनल स्टेजीचेर तो कॅन्सर आसता. आनी त्या वेळार दोतोरूय कांय करूं शकना, पेशंटूय कांय करूं शकना, आनी मागीर तांकां तशेंच सांडचें पडटा केन्ना केन्ना. जरी तांकां किमो दिलो किंवा तांकां रेडियोथेरपी दिली किंवा आनी कितें सर्जरी केली जाल्यार त्या पेशंटाचो आमी जीव वाचूंक शकना. म्हणून एकदम गरजेचें की आमी सगळ्यांनीच टेस्ट करून घेवपाक की आमच्या शरिरान खंयच्या सुवातेर हो कॅन्सर लिपून बसोंक ना, आनी तो आमकां बेगींतल्या बेगीन मेळपा लागून आमी हो आमचो प्रयत्न आसा की आमी गांवांनी वयतात, लोकांचे जवळ जवळ आमी गांवांत तांचे लागीं पावतात. ह्या खातीर की कोणाक खंय कॅन्सर आसा जाल्यार तो आमी बेगीन सोदून काडपाक आनी तांकां टायमाचेर वखद मेळपाक आनी त्या प्रत्येकाचो जीव वाचपाक आमकां जाय की गोंयांतल्या खंयच्याच पेशंटाक कोणाकूच कॅन्सर जावचो न्ही. आनी कोणाक जर कॅन्सर जाल्लो आसा जाल्यार तो आमी तो बेगीन सोदून काडपाक आनी तांकां टायमार वखद मेळपाक आनी तांचो जीव वाचोवपाक. आनी हाका लागून आमी हो इतलो आमी त्रास घेता. आमी 15-15 दिसांनी आमचो एक नवो कॅम्प आसता, नव्या गांवान आमी वयता, नव्या शहरान आमी वयता आनी नव्या PHCन वयतात आनी लोकांक ही सेवा आमी उपलब्ध करता. ह्या बसीन सोनोमॅग्राफी आसा, मेमोग्राफी आसा, अल्ट्रासावंडाची सोय आसा, ECG आसा, एक्सरे आसा, क्रायो सर्जरी आसा, एक टेस्ट आसा ताका म्हणटा कोल्पोस्कोपी, ती आमी करूं शकता. थोडे बेजीक ब्लड टेस्ट आमी करूं शकता. ग्लुकोमिटर आसा, ऑक्सिमिटर आसा आनी सगळे आख्खी बस कंप्युटरायज आसा. आमी सगळे डेटा कंप्युटराचेर घालून आमी तेजे फुडले एनालिसीस आमी करूं शकता. अशी ही नवी बस आमकां गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा आनी आमी जवळ 12 कॅम्प केले आसा आनी हो आमचो 13वो कॅम्प. ओके, आतां आमी जो बसीचो दुसरो भाग आसा, फाटलो भाग, ज्या सुवातेर मेमोग्राफी मशीन आसा आनी एक्सरे मशीन आसा, थंय आमी आसात. आनी तुमी पळयता हांगासर वयर जावन आसा एनालॉग मेमोग्राफी मशीन. आनी हांगासर बायलांची छातयेचो म्हणजे स्तनाचो टेस्ट जाता, ब्रेस्ट एग्जामिनेशन. सो हांगासर बायलो आपणाची ब्रेस्ट टेस्टिंग करून घेता आनी हांगासर आमी एक्सरेज यूज करता. सो ते दे आर रेज आनी ते रेज जर बारीकलो बारीक जर डावटफूल आसा, कॅन्सराचो जो एक गूट आसा तो आमी हांगासर लोकांचो तपास करून पळोवंक शकता. आनी तो टेस्ट केल्या उपरांत दोतोर त्या स्क्रिनीचेर ती कॅसेट पळयता आनी हांगासर कोणाक जर कितें आसा लिजन जाल्यार तें आमकां दिश्टी पडटा. त्या पेशंटाक आमी फॉलोअपाक फुडें आपयता आनी तेचें मागीर बायोप्सी करून तेचो कन्फर्मेशन करतलें की तो जो गूट आसा तो सादो आसा की कॅन्सर आसा. आनी जर समजा तो कॅन्सर आसा जाल्यार त्या प्रमाणे तेचें आमी
पयली स्टेजीचेर आमी तेजें वखद आमी करूं शकता. तशें आमच्या हांगासर पोर्टेबल एक्सरे आसा. ओके, सो हो पोर्टेबल मॅमोग्राफी आनी हो पोर्टेबल एक्सरे मशीन. ओके, सो हांगासर छातयेचो एक्सरे आमी इजिली करूं शकता. ओके, तर आमी हे दोनी मशिनान एक ब्रेस्ट कॅन्सराचे टेस्ट करता आनी हो एक्सरे काडून आमी चेस्टा भितर जर कितें कॅन्सर कोणाक आसा जाल्यार आमी तेचो आमी शोध करूं शकता. जाल्यार हो रूम एकदम इम्पॉर्टंट. आनी हांगासर जे टेक्निशियन आसा ते स्वता खातीर हांगासर तेंच्यांनी लेड कोट आसा जो ते तांकां कंपल्सरी आसा घालपाक, कित्याक ते जर ते स्वताक घालिना प्रोटेक्ट करिना जाल्यार तांकांय डेंजर आसूं शकता. म्हणून हो रूम रेडिएशन प्रूफ आसा आनी हे तांकां लेड कोट्स हे हेल्थ आमचे एक्सरे टेक्निशियनांक दवरलेलो आसा की तांकां तेणी स्वताचें प्रोटेक्शन करपाक लागून. ही जी बस आसा 3.5 कोटीची कॅन्सर डिटेक्शन वॅन, ही पयलो एक उपक्रम आसा भारत सरकाराचो की तेणी CSRच्या माध्यमान ओके BHL भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड त्यांनी सिडेकाच्या वतीन आमकां ही बस दिलेली आसा. आनी हो जो उपक्रम आसा हो एक पयलोच असो कार्यक्रम आसा की गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज ओके गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेजीक ही बस दिलेली आसा आनी हे बसीचो आमी भरपूर फायदो करून घेत आसात. आमी एवरी 2 वीक्स आमी एक कॅम्प दवरता आनी आमी जवळ जवळ 2500 लोकांक तपासणी केल्ली आसा आनी 13 मायज आमकां कॅन्सर मेळ्ळेलें आसा. आनी म्हणून ही बस गांवागांवान वयता तेन्ना लोकांनी फुडें येवन हेचो भरपूर फायदो करून घेवचो आनी आपणाची तपासणी करून घेवची आनी कोणाकच कॅन्सर मेळचो न्ही, पण कोणाक मेळ्ळो जाल्यार तेंचो जीव आसतलो अशी आमकां खात्री आसा. म्हणून आमी सगळ्यांचे मना पासून आभार मानता की तुमी आमकां सहकार्य दिता आनी आमकां जाग्यार जाग्यार कॉपरेशन मेळटा, लोक फुडें येतात आनी आपणाची तपासणी करून घेतात. हय, आमी गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान ही बस जी आसा 3.5 कोटीची कॅन्सर डिटेक्शन युनिट बस ओके ती गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान आमकां दिलेली आसा आनी ही स्पेशल बस घेवन आमी गांवांनी हेल्थ सेंटरांनी आमी घेवन भोंवतात. तर आमची हीच मागणी आसा लोकां कडेन की तुमी ह्या बसीचो भरपूर फायदो करून घेवचो आनी तुमी हांगासर येवन तुमची तपासणी करून घेवची. जे आमचे दोतोर आसात जे सकाळी बेगीन फांतडेक भायर सरतात आनी तुमकां जी सेवा आसा तुमची तपासणी करतात आनी कोणाक जर कितें डावट आसा, कसलो संशय आसा की कोणाक कसलो कॅन्सर जाल्लो आसा जाल्यार तांकां एक्सपर्टा फुड्यान धाडून तेंची आनीक बारकायेन तपासणी करून घेतात. कोणाक जर ब्लड टेस्ट जाय तेंचे ब्लड टेस्ट करून घेतात. कोणाक समजा अल्ट्रासावंड जाय, एक्सरे जाय, ECG जाय किंवा मॅमोग्राफी करची आसा ती सगळी सोनो मॅमोग्राफीची सेवा सोय आसा बसीन आनी हें सगळें करून लोकांची आमी बारकायेन तपासणी करून ताका कोणाक जर कितें डावट आसलो कॅन्सराचो तर तो कॅन्सर कन्फर्म करपाक आमी त्या पेशंटाक गोवा मेडिकल कॉलेजीन आपयता. तेंची आनीक थोड्यांची पेप स्मियर टेस्ट करता आनी फुडली बायोप्सी करता आनी तेंचें कन्फर्मेशन करून तांकां आमी कॅन्सराचें वखद सुरू करता. आमचे डिपार्टमेंट ऑफ ऑन्कॉलॉजी आसा ती ह्या पेशंटाक जी नवी जी वखदां आसात मॉडर्न मेडिसीन ती सगळीं मेडिसिनां उपलब्ध करून दिवन तेंची आमी पुरायतेन ट्रिटमेंट करून घेता. तेंचे आमी फोन करून तांकां आमचो फॉलोअप करून घेता. लोकांचे रिपोर्ट तांकां मेळ्ळे ना तेची आमी चवकशी करता आनी फोना वयर लोकांक प्रत्येकाचो फोन नंबर आमी नोट करून दवरता. आमचे दोतोर आसात ते मेडिकल कॉलेजीन बसून त्या प्रत्येक पेशंटाक फोन करून तेंची चवकशी करता आनी तेंचे रिपोर्ट तांकां पावल्यात की ना त्याची चवकशी करून प्रत्येक आमी बारकायेन तेंचे फॉलोअप करता. आनी जवळ जवळ आतां जे 13 पेशंट आमकां मेळ्ळेले आसा त्या प्रत्येकाचे आमी फॉलोअप केल्ले आसा. थोड्यांचे तपासणी चालू आसा, थोड्यांचे ट्रिटमेंट चालू आसा आनी आमी जायते पेशंटाचे जीव वाचलेले आसा. म्हणून आमची हीच लोकां कडेन कळकळीची विनंती आसा की तुमी येवन ह्या बसीचो चड आनी चड फायदो घेवचो आनी जी सेवा आसा कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्पाची ती तुमी तिका तुमी साथ दिवची आनी तुमी तांकां कॉपरेशन करचें. थँक्यू. माझे नाव रविना पेडणेकर. हांव हांगा कारोणा रावता. आयज हांगा आमचे डॉक्टराचे हांगा आयज बस आयलेली आहा कॅन्सराक लागून. जे बायलांक कितें दुयेंस आहा, कितें त्रास आहा ताका लागून बायलांनी सगळ्यांनी भायर सरून येवपाचें. आमी सगळ्या बायलांक जागृत केला की तुमी येया, तुमकां कितें त्रास आहा ते तुमी दाखया.
मेडिकलांतले GMCचे व्हडले व्हडले डेंटल क्लिनिकांतले GMCचे व्हडले व्हडले डॉक्टर येयला आपल्याक कितें त्रास आसा ते दाखोवपाचे जे म्हाका कितें त्रास आसा ते हांव दाखोवपाक येयला तशें तुमीय दाखोवपाक येवपाचे आनी आपल्या कितें जिवाक त्रास जाता ते डॉक्टरान आपले क्लियरली सांगपाचें लसपाचें ना बायलांनी सगळ्यांनी भायर सरपाचें. साविचारी आयज हांगासर कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प आसा सो हे ते सगळेच बायलांनी कोणी कोणी आसा तांकां सगळ्यांनी चॅक करपाचें कित्याक आतां बेगीन जर कळ्ळें जाल्यार तेजें कितें तरी सोल्युशन काडपाक मेळटलें सो ताका लागून सगळ्यांनी चॅक करून घेवपाचें. हय फायदो घेवपूच जाय. दामोदर चोडणकर आयज तुमचो कॅम्प आहा न्हू तेका लागून हांव स्पेशल एक डॉक्टर म्हाजो हेका स्कीन सर्जरी म्हणून येयला. हांव डेली हांगर येतालो. स्कीन म्हणजे हांगर कितें करता 5 मिनटांनी एक डॉक्टर सांगता 5 मिनटां मातशें कितें जाल्यार हांगार वच म्हणटा आजुलान वच म्हणटा पळय थोड्यां कडेन कितें आजुलान वचोंक जायना कितें करतलो आजुलान वयतलो जाल्यार आनी एक मनीस हाड म्हणटा हांव एकटो मनीस आनीक खंयचो मनीस हाडटलो हांव. हांगा कॅम्प आहा न्हू ते कॅम्पाक आतां सर्जरी आनी डायबिटीस तेका मेळोंक येयला हांव. सुविधा बरी आहा आजून पासून हांव भितर वचोन डॉक्टराक मेळोंक ना मागीर तुका सुविधा कितें तें हांव मागीर सांगता कळ्ळें हय. दिपा वळवयकर हांगा रामतळ्यान वल्दोना हांगा मिटींग आशिल्ली कित्याक ती खबर ना पूण बॉडी चॅकअप म्हणून अशें आयकल्लें. ते आपले बॉडीचे चॅक करता न्हू कितें आहा जाल्यार तांकां फावंडेड मेळटलें अशें हेल्थ बरें उरतलें अशें ते पसत करता न्हू. हय हय बरें केल्या हें बरें आसा सारकें आहा तेंचें तशें कांय ना हें सगळ्या लोकांक बरें कशें तेल्यार बरें न्ही. थोडे लोक भियाता कित्याक करूंक जाय मागीर तें टेंशन आसता अशें बी कांय ना न्हू. चॅकींग केलें काय तुका कळ्ळें मागीर तूं तितलें तुजें हेल्थ बरें उरतलें मेडिसन घेतलें तूं कितें तरी करतलें न्हू. म्हाजे जयंती पाळणी कुर्जेच आयज चॅकअपाक गाडी येयल्ली न्हू काल सांगपाक ताका लागून येयले आमी. बरें आसा हय येवंक जाय न्हू. आमी सांगलें कोणाक कोणाक येवपाक तांकां दिसता तेंच्यांनी येवपाक जाय न्हू. म्हाजें नांव क्लेमेंटिना फेर्नांडीस. आयज हांगसर चॅकअप आहा कॅन्सराचें कॅन्सरा वयर. वय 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 बरें आसा लोक आहले आमी सांगला खूब जाणां लोक आयला न्ही जाय तो. दिपिका चारी कॅम्पाक गेली कॅन्सर. सुस्मिताचारी कॅम्प आसा न्ही कॅन्सराचे गरजेचे हेजेच न्ही ते फ्लुवाचे पर्सनल हय करपाचें तर. पाय दुखता गीता बी हरियार पाय दुखता म्हणून येयले. डॉक्टर येते कम्युनिटी येतात डॉक्टर फंक्शन हा म्हणून येयले चॅकिंग करपाक येयले. दुखतले काय ना खबर ना दाखयता हांव.